ह्या अवस्वरसो पोषक श्रीमती क्लेटा प्रभू. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल हाचो 5वो अवस्वर आनी तुमकां देवाचें उतर वाचतल्यांक मोगाचो येवकार. If you are ignorant of God's word, you will always be ignorant of God's will. बिल्ली ग्राहमाची ही उतरां निजायकी सत. उत्पत्ती ग्रंथ आमी वाचलो. देव रचणार आनी ह्या देव रचणारान ह्या ग्रंथांत आमी वाचुल्ल्यो संगती देवाच्या आनी भावार्थाच्या दिश्टेन पळोवंक जाय म्हणलें सत मानून घेवन निर्गमन ग्रंथ वाचया. निर्गमन ग्रंथाची मोटवी वळख आमकां भोव गरजेची. ही परिचय दिता बरेली देशचे गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर इग्नेशियस डिसोजा. निर्गमन पुस्तक. मोइजेची 5 पुस्तकां वा 5 ग्रंथाचो दुसरो बूक निर्गमन. जेजू जल्मोनच्या 1440 आनी 1400 वर्सां मदें लिखिल्लो म्हूण अंदाज केला. निर्गमन पुस्तक बरोवंक बरो येणाराचो उद्देश कितें? ग्रीक भाशेंत एक्सोडस आनी लातिनांत एक्सोडस शब्दाचो अर्थ निर्गमन वा भायर वचप. देवान कशें हेब्रेव लोकांक इजिप्तांतल्यान भायर हाडलें म्हणली कथा ह्या पुस्तकांत आटापून आसा. देवाच्या वेळा प्रमाणे इस्रायल प्रजेचें निर्गमन इजिप्तांतल्यान जाताना अब्राहमाच्या संततेन भोगुल्ले कठिनायेचें गुलामपण अखेर जालें. ह्या गुलामपणाच्या विशयांत उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 15 वळ 13 आमकां वाचूंक मेळटा. सांगाता देवान अब्राहमाक केल्ल्या सोल्ल्याची बसवणी म्हळ्यार देवान अब्राहमातान उपजोवची व्हड परजां बसयल्ल्या गांवांत जी येतली तशेंच ती परजा व्हड राष्ट्र जातली म्हणल्यार देवाच्या बसवण्याच्या शेवटा दिशेन सुरवात लाभली. हाचो प्रस्ताप उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अवस्वरांत वाक्य 1 ते 3 आनी 7 आमकां वाचूंक मेळटा. निर्गमन बुकांत इजिप्तांत जाकोबाची संततेच्या वाडावळी विशयांत तशेंच बसयल्ल्या गांवांत कशी इस्रायल परजां देव प्रभुत्व इंग्लिशान थिओक्रेसी म्हणटा देव प्रभुत्व देश जावन स्थापीत जाली म्हूण विवरशिलां. निर्गमनी पुस्तकांतले थोडे महत्वाचे वाक्य. अध्याय 1 वळ 8 झुजेची वळख नातलो एक नवो राई इजिप्तांत अधिकाराक आयलो. अध्याय 2 वळ 26 ते 25 देवान ती आयकली आनी आपणे अब्राहमाकडे इसाकाकडे आनी जाकोबाकडे केल्लो सल्लो आपल्या उडाशाक हाडलो
देवानं इस्रायलितांचेर आपली नदर घाली आणि तांची स्थिती ताका कळीत जाली. अध्याय 12 वळ 27. सर्वेश्वराच्या मनाक बेटोंची पास्काची बली तो इजिप्तांत असल्या इस्रायलितांची घरां उतरोवन गेलो आणि ताणें इजिप्ताक शिक्षा लायतना आमची घरां निवारली. हे आयकून लोकान धर्मेर सरपटून नमस्कार केलो. अध्याय 20 वळ 2 आणि 3. हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडुल्लो तो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. मोठो सारांश निर्गमन ग्रंथाचो असो सांगयत. खंय उत्पत्ती ग्रंथ आखेर जाता थंय तावन निर्गमन ग्रंथ. देव कशें ताणें विसलेल्या जुदेव परजे संगी मेतेर जाता ती गजाल मुखारून व्हरता. जुजेच्या बऱ्या मना वरवीं इजिप्तांत इस्रायलाची संतत वाडली आणि बलिश्ट जाली. पूण जुजे आनी ताचे भाव मेल्ल्या उपरांत एक नवो राय इजिप्तांत अधिकाराक येताना इस्रायल परजेची स्थिती बिगडली आणि इजिप्तगारांनी इस्रायलितांक गुलामपणाक लोटून घाली. अध्याय 1 तावन 14 पर्यंत आमकां वाचूंक मेळचे विशय. फारोव्याच्या हाताखाल इस्रायलितांचें गुलामपण आनी दगदणी. मोइजेचो जल्म, ताचें आपोवणें, आरोना सांगी ताचें मुखेलपण इस्रायलितांक सुटका दिवंक. इजिप्ताची दाकरगां, फारोव्याचें दारूण काळीज, प्रथम जनितांचें मरण आनी पस्काची परब, सिनाई पर्वताक पळीण, तांबड्या दर्याची उतरण, फारोव्याच्या सैनिकांचे आनी रथांचे नाश. अध्याय 16 तावन इस्रायल लोकांचे अरण्यांत पळीण, कुपाच्या खांब्यार उपार आनी उज्याच्या खांब्यार उपार देवाचें हजरपण, मन्ना आनी लवें, कडपांतलें उदक, सिनाई पर्वताचेर सल्लो, 10 उपदेश, भांगाराचें वासरू, लोकाची शीण आनी पुरपुरें, उपदेशाचे 9 फळी, अशें 30 आनी 5 अवस्वरा म्हणसर निमाणे 5 म्हणजे 35 तावन 40 अध्याय पर्यंत पवित्र तंबू, देवस्तुती विशीं नियमाचें पाळप आनी तंबाची समर्पणा विशयांत वाचता. ह्या दिशेन निर्गमन पुस्तक 3 भाग जावन विंगड करियेत. अध्याय 1 तावन 19 पर्यंत इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन इस्रायलितांची सुटका. अध्याय 20 तावन 31 पर्यंत 10 उपदेश, कायदे, नीत नियम, पवित्र पेट आणि देवस्तुते विशीं नियम. आणि अध्याय 32 तावन 40 पर्यंत लोकांनी देवाक सांगिल्ल्यो संगती पाळून आयिल्ली रीत. निर्गमन ग्रंथ आमच्या जिविताक कशें लागू करियेत.
मोइसेचे नियम शास्त्र लोकांक दिल्ले ते पाळूंक तांच्यान जालें ना. नियम शास्त्र पाळणे निमती देवाक मेसवंक जायना देखून सांत पावल गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत व्हड 16 आमकां जागयता. तरी पूण नियम शास्त्र पाळून न्हय, बागार जेजू क्रिस्तचेर भावार्थ दवरून मनीस नितेवन जाता म्हूण आमी जाणाव. देखून नियमशास्त्र न्हय, बागार क्रिस्त तें भावार्थ दिता तें नितीवंतपण जोडचे पसत क्रिस्त जेजूक आमी सत मानताव. कित्याक नियमशास्त्र पाळून कोणीय मनीस नितीवंतपण जोडिना. इस्रायलितांक देवान इजिप्तच्या गुलामपणांतावन सुटका लाभयतना उपरांत अरण्यांत आसतना सांगात दिलो. सर्गातावन ताणें धाडिल्ल्यो उंड्याचो पावस, मन्ना आनी लावें, कटपांतलें उदक हें सक्कड देवान लोकांक तो तांचे सांगी आसा, तांकां राखता आनी सांबाळटा. देवाक आमच्यो गरजो समजतात म्हणल्याक करी रुजवात. देखून सांत पावल कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांगता, आपल्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्याच्या एकवटांत भागीदार जावन आमकां आपणायलेलो देव सदांच विश्वासी. देव आमच्या कसली अडचण आडकळेतावन बंदड गुलामापणांतावन सुटका दिवंक शकता. विश्वासी देवाचेर पातयेवन जियेतना तो आमचे पाताक सोंसिना. पातकाक शिक्षा आसा तरी देवाची काकुळट आनी दया वर्ती. तो ताची कृपा आनी सकत दिता आनी ताचे कृपे वरवीं मात्र आमकां ताची खुशी करूंक, खलती जावन विधेय जावंक साध्य. निर्गमन पुस्तकाच्या पयल्या 12 अध्यायांचेर द बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर्स 1 to 12 ते तुम्ही वाचल्यात आनी तयार आसात म्हणून आमी पातयेता. सुरवेर 5 सवालांक तुमकां 4 ऑप्शन्स. क्वेश्चन 1. वर्साच्या पयल्या म्हयन्याच्या खंयच्या दिसा इस्रायल परजेन शेळयांक वा शेळयेक जीवशी मारूंक जाय? ए. 10व्या दिसा, बी. 14व्या दिसा, सी. 9व्या दिसा, डी. 12व्या दिसा. क्वेश्चन 2. हेब्रेऊ वैजिनीकडे इजिप्तचो राई फाराव्यान कितें सांगलें? ए. चेडवां भुरग्यांक जीवशी मारूंक, बी. चरक्या भुरग्यांक जीवशी मारूंक, सी. हरयेक बाळशाक जीवशी मारूंक, डी. चरक्या भुरग्यांक वांसावंक. क्वेश्चन 3. मोइजेची कुळी खंयची? ए. जुदा, बी. बेजमी, सी. आशेर, डी. लेवी.
Question 4. पास्क संभ्रमूंक शेळयेचें मांस कितें करूंक जाय? ए. उजार भाजूंक जाय. बी. उदकांत उकडूंक जाय. सी. तेलांत भाजूंक जाय. डी. हाची सारकी जाप हांगासर ना. None of the above. Question 5. मोइजेक कोणें वांसायलो? ए. देवदूतान. बी. शिफ्रान. सी. पुवान. डी. फराव्याच्या धुवेन. उकली 5 सवालां sama वा सुख. Answer the next 5 questions. True or false? Yes or no? 6. आरोनाच्या बायलेचें नाव एलीशेबा. 7. आरोनान मोइजेची बेतकाठी फराव्या मुखार उडयली आनी ती सोरोप जाली. Question 8. पयलें कर्ग 1 हप्तो नील न्हंयत आसलें. Question 9. हें देवाचें बोट. ही उतरां जादूगाराची. Question 10. उदेंतीच्या वादळान इजिप्तांत देंपे हाडले. तीन ऑप्शन्स आसची. मुकली 5 सवालां. 11. मोइजे हें नांव कोणें दिलें? ए. मोइजेच्या आवयन. बी. शिफ्रान. सी. फराव्याच्या धुवेन. Question 12. मोइजेन बेतकाठी धरणीर उडयतना ती कितें जाली? ए. दोरी. बी. सोरोप. सी. रगत. Question 13. दिसाच्या खंयच्या वेळा इस्रायल पुर्जेन शेळयेक जीवशी मारूंक जाय? ए. सांज जाताना. बी. सकाळीं. सी. दनपारां. Question 14. सर्वेस्परान मोइजेचें गमन ताचे सरशी कशें वोडलें? हें जगलांने. बी. घडघडो. सी. जळचें झिलकुट बोलें. Question 15. इस्रायेलीतांक मोइजेन देवाचें नांव कितें म्हूण सांगूंक जाय? ए. एलोहिम. बी. देव अब्राहामाचो. सी. जो आसा तोच हांव. आतां तुमकां
सीधा 5 सवाला. क्वेश्चन 16. एलियाजाराचो बापोई कोण? 17. नादाबाची आवोई कोण? 18. आरोन आणि मोइजेची आवय कोण? 19. हो ताच्या आकईकडे लग्न जालो आणि ताचे 2 पूत कोण? 20. फिनेहासो आजो कोण? आम्ही मुखार या. तुमकां 2 ऑप्शन्स आसात. 21. इस्रायेलीतांनी इजिप्तांत कितलीं वर्सां वस्ती केली? ए 400 बी 430 वर्सां 430. 22. सर्वेस्परान शेळयेचे रगत घरांत खंय सारावंक सांगलें? ए घरच्या बागलाक, बी दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी वयले पाटयेक. क्वेश्चन 23. मोइजे फाराव्याकडे उलोवंक वेताना ताची प्राय कितली? ए 83, बी 80. 24. कितले दीस भेकामेर उंडो खावंक आसलो? ए 7 दीस, बी 40 दीस. 25. इजिप्तांतावन निर्गमन पयण खंय तावन आनी खंयच्या वाटेन? ए रामसेस तावन सुकोताचे वाटेन, बी गोशेन तावन रामसेस वाटेन. 26. पास्काचे राती देव इजिप्तांत उतरोवन वेताना खंयच्या प्रथम जनिताक जीवशी मारतलो? ए मनशाच्या मात्र, बी मनशाच्या आनी मनजातीच्या. 27. कोण रक्ताचो होरेत? ए मोइजे, बी गेर्शोम. हांगासर थोडी वाक्यां आसात आनी ही वाक्यां खंयच्या कर्गाक संबंध जातात जाल्ली तें तुमी सांगचें. Here there are few biblical sentences from the book of Exodus, and you need to tell to which plague they are related to. 28. तुजी बेतकाटी उबार आनी
धरणीचे धुळीक मार खंयच्या कर्गाक संबंध जाल्ली ही उतरां. 29 रान्नींतलो इल्लो गोबर हाडा, मोइजे तो गोबर फाराव्या मुखार वाऱ्यांत उडोव. 30 तुमच्या पुर्वजांच्या पुर्वजांनी असलें घडीत पळयल्लें ना. 31 आतां एक पावटी म्हजें पाप म्हाका बक्षिया आनी दया करून हें मरण आमचे तावन पयस करूंक सर्वेस्परा लागीं विनंती करा. 32 पूण इस्रायेलीतांनी वस्ती केल्ले कडेन उजवाड आसलो. मुखलीं 10 सवालां, डिरेक्ट क्वेश्चन्स, सीधा सवालां. 33 ही उतरां कोणाचो उल्लेख करतात. हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. कोणा विशांत ही उतरां. 34 झिप्पोरा कोणाची धूव आनी कोणाची बायल. 35 होरेब हाचो अर्थ कितें. 36 मोइजेन आनी आरोनान इजिप्तांत कोणाक जमो केलें. 37 गेर्शोम नांवाचो अर्थ कितें. 38 देवान मोइजेक ताच्या पांयांचो वाणो काडूंक कित्याक सांगलें. 39 समाधानान वस कोणाची उतरां ही. खंयच्या अध्याय आनी वळींत वाचूंक मेळटा. 40 म्हजे दिश्टी मुखले निकाळा. ह्या फुडें म्हजे मुखामळ पळयनाशें रावंक सत्राई घेया. ज्या दिसा तुमी ते पळयतात त्या दिसा तुमी मोरतेल्यात. कोणाची उतरां ही. खंयच्या अध्याय आनी वळींत वाचूंक मेळटा. 41 म्हजेरी आशिर्वाद घाला. कोणाची उतरां ही. खंयच्या अध्याय आनी वळींत वाचूंक मेळटा. ह्या वस्वराचें निमाणें सवाल 42 इस्रायेलीतांची 2 फेस्तां. ह्या सवालांक तुमच्यो जापी ह्या हप्त्याच्या ब्रेस्तारा संजेर 6 वरां भितर आमी दिल्ल्या 2 व्हॉट्सअप नंबरा पैकी एकाक धाडचें. जापींचो फोटो क्लियर आसूंक जाय. ऑप्शन आसच्या सवालांक तुमी जाप मात बरयल्यार पुरो. ऑल द बेस्ट. बायबल वाचा. देवाचें उतर वाचची रूस आमकां जाय. 6व्या एपिसोडाक निर्गमन ग्रंथाचे 16 अध्याय तुमकां होमवर्क. अध्याय 13 तावन 28 पर्यंत आजच वाचूंक सुरू करा. थोड्यांनी तांचे लागीं वा घरा एक बायबल ना म्हणली बेजाराय उसरल्या.
आमी कोंकणी बायबल हाडून दवरल्यात आमच्या ऑफिसांत ते आसात. तुमी आमच्या फ्रायरेक येवन बायबल व्हरयेत. चवथ्या एपिसोडाचें फलितांश आमी आतां फायज करता. उत्पत्ती ग्रंथाचे 10 अध्याय 41 to 50 तुमकां आमी दिल्लें टार्गेट. 38 सवालां आसलीं. 446 बायबल वाचप्यांनी जापी धाडल्यात. हातूंत 1, 2, 3 आनी गरिश्ट म्हळ्यार 4 सुखी आसले शिवाय सर्तीक नासले. हातूंत एक सत रुजू जाता. तुमी जापी सोदून काडूंक सडीत वेळ आनी मिनत घालतात. बायबल वाचूंक संवय करया. देवाच्या उतराक आमी वेळ दिवया म्हणलो आमचो उद्देश. सांगाता आतां थोड्या मापाची बायबल जणवायी तुमकां लाभता म्हणलें चिंताप. थोड्यांनी येदोळूस उसारलां. 1. To Benjamin, Joseph gave 300 pieces of silver and 5 sets of garments. 2. To Issachar, Jacob said that he is a strong donkey. 3. Joseph is still alive. These words are of Joseph's brothers. 4. Joseph had a gift of interpreting dreams. 5. What is your occupation? Was the question Pharaoh asked the 5 brothers of Joseph when he met them first. 6. 70 persons of the house of Jacob came into Egypt. 7. Jacob lived 17 years in the land of Egypt. 8. 70 days Egyptians wept for Israel after his death. 9. Joseph stored up food beyond measure. 10. 7 years of famine consumed the land of Egypt. 11. Jacob settled at Goshen in Egypt. 12. Joseph is the father of Manasseh and Ephraim. 13. Dan would be a snake by the roadside and a viper along the path. 14. Do not be afraid. Am I in the place of God? These words are of Joseph. 15. You shall be over my house, and all my people shall order themselves as you command. Only with regard to the throne will I be greater than you. These words are of Pharaoh. 16. Go to Joseph. What he says to you, do. Pharaoh said these words to Egyptians. 17. Did I not tell you not to wrong the boy? But you would not listen. So now there comes a reckoning for his blood. Reuben said to his brothers. 18. My father and my brothers, with their flocks and herds, and all that they possess, have come from the land of Canaan. They are now in the land of Goshen. Joseph said these words to Pharaoh. 19. O my Lord, let your servant please speak a word in my Lord's ears, and do not be angry with your servant, for you are like Pharaoh himself. Judah uttered these words to Joseph. 20. Do not quarrel along the way, Joseph said to his brothers. 21. Manasseh is older. 22. Benjamin is younger.
23. Asenath is the name of Joseph's wife. 24. What is this that God has done to us? These words are of Joseph's brothers. 25. On Ephraim's head, Jacob laid his right hand while blessing. 26. Benjamin stole the silver cup and put it in his sack. False. 27. 10 of Joseph's brothers went down to buy grain in Egypt. True. 28. When Joseph was made governor of Egypt, Pharaoh put on Joseph's hand his own ring. True. 29. Simeon was bound and imprisoned when Joseph sent other brothers back to Canaan. True. 30. Jacob was buried in the same field where Abraham, Sarah, Isaac, Rebekah, and Leah were buried. True. 31. God sent Joseph to David. 32. Jacob blessed Judah, his son, as a ruler. 33. Jacob gave to Joseph one more portion of land that he took from the Amorites. 34. Jacob blessed Ephraim because he would be greater than Manasseh, and his descendants will become a group of nations. 35. Eating with Hebrews and shepherds were detestable to the Egyptians. If you have written one of them, considered as right. 36. At the harvest, 1/5 to be given to Pharaoh was the statutes that Joseph made concerning the land of Egypt. 37. Any 3 lessons that we can learn from the life of Joseph? It was more of personal reflection, and all of you have written pretty good answers. 1. Forgiveness over resentment. 2. Run from sin. C. Work and manage responsibility diligently. 38. Joseph's timeline, event and the age of Joseph. Joseph was sold to Potiphar at the age of 17. Joseph entered the service of Pharaoh at the age of 30. 7 years of plenty, 30 to 37. 7 years of famine, 37 to 44. And Joseph dies at the age of 110. चौथ्या एपिसोडांत सारकी जापी धडुल्ल्यांचो संको 111. हांची सर्वांची नांवां ह्याच एपिसोडाच्या अखेरेक स्क्रीनार तुमकां वाचूंक मेळटली. सांगातास यूट्यूब डिस्क्रिप्शन आनी कॉमेंट बॉक्सार ही नांवां आमी घालतल्या. ह्या 111 6 जाणांचे लक सोडतीर पळोवचें. 6 विनर्स कोण सोडती काडूंक हांव हांगासर आपयतां. फ्राद जेसन पायस. मोगाचनो, हांव बायबल वाचतां. ह्या कार्याच्या 4थ्या अवस्वराचे फलितांश तुमचे मुखार. आनी ह्या अवस्वराचे जापी वट्टूक 406 आयल्यात. हांचे मदें सारक्यो जापी 111 आनी ह्या जापी मदें 6 जाणांची नांवां
डिसोजा कुलशेखर. मोबाईल संको 9535645406. निमाणी विंचो. Jadon Luke Furtado Cassia 831-000-6347. हांगासर ही विंचोण संपता. सोमेस्त विजेतांक अभिनंदन, तशेंच सारकी जापी धाडिल्ल्यांक, सोमेस्त भाग घेतल्यांक तुमकां सोमेस्तांक म्हजें अभिनंदन, म्हजे प्रणाम. देव बरें करूं फ्राद जेसन, तशेंच सर्व विजेतांक आनी हातूंत भाग घेतिल्ल्यांक, सारकी जापी धाडिल्ल्यांक सर्वांक म्हजें अभिनंदन आनी तुमकां उल्हास. मुखलो एपिसोड येवच्या सोमारा परत आमी मेळया. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 13 तावन 28 पर्यंत, 13 to 20. ह्या अवस्वरसो पोषक श्रीमती क्लेटा प्रभू.